आसा की एज अ ZP कॅन्डिडेट फॉर सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी बसचें म्हण हांव सगळ्यात पयलीं डॉक्टर प्रमोद सावंताक थँक्यू म्हणपाक सोदता की तेणी म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा फुडें सरपाक आनी जी तुमच्या सपोर्टाक उबे रावपाक. तशेंच आमचे MLA सांताक्रूजचे बाबा रुदाल फेर्नांडीस, तशेंच आमचे सात आंध्रेचे एक्स MLA सर फ्रांसिस्को सिल्वेरा, तांकांय बी हांव थँक्यू म्हणटा की तेणी म्हाका सपोर्ट केला हांगासर फुडें सरपाक. तशेंच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ता, अध्यक्ष, प्रेसिडेंट, पंच, तशेंच तुमच्या सगळ्यांचो हांव थँक्यू म्हणून सोदता की तुमी म्हाका सपोर्ट करता. खंय खंय वयता थंय कॅम्पेनिंगाक तुमी म्हाज्या वांगडा भोंवतात, तशें लोक सुद्दां वेलकमींग म्हाका बरे तरेन करता. आनी हांव एकूच तुमचे कडेन मागूंक सोदता की तुमी म्हाका भोवमतान तुमचो वोटींग दिवन म्हाका निवडून हाडचें म्हणून. कमळाक मत मारा प्लीज. देव बरें करूं. सोनियाबाई कमळार मत मारून ताका निवडून हाडपाक तुमचे कडेन मागता. फुडले सुवातेर आमचो सांत आंध्रे मतदारसंघाचो आदलो आमदार बाब सिल्वेर बाब हेका रिक्वेस्ट करता की तेणी 2 उतरां उलोवची. गुड आफ्टरनून. देव बरो दीस सगळ्यांक आवडेता. आमचे मदे आमचो सगळ्यांचो गोंयकारांचो गरिबांचो इश्ट चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत येयल्लो आसा सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीक आयचे मिटिंगेक. तशेंच सगळ्यांचो इश्ट आमचो MLA सांताक्रूजचो बाबा रुदाल फेर्नांडीस, तसोच मंडळाचो प्रेसिडेंट दोगूय, अध्यक्ष बाबा आमचो संदेश शिरोडकर, तसेच तुषार बोरकर, आमचे कॅन्डिडेट सोनिया विदेश नाईक, तसोच आमचो इश्ट अध्यक्ष ZPचो दाकू मडकयकार. तुम्ही सगळे सांताक्रूजचे महिलांचून खूब उमेद येयली, खुशालकाय भोगली. हाजीर आसलेल्या सगळ्यांक भावनो भयणां इश्टांनो हांव चड टायम घेयना. एकूच मागता जो आमचो चीफ मिनिस्टरान चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान, पार्टी प्रेसिडेंट आमचो बाब दामू नायक, बाब सिद्धार्थ कुंकेलकार आनी सगळे BJPचे मेन हे आमचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर्सांनी आमचेर आनी म्हजेर तशेंच बाबाचेर विश्वास दवरलो आनी बाय सोनिया विदेश नायकाक ही BJPची तिकेट आयज दिल्ली आसा. हांव एकूच मागता सगळे कडेन महिला इतली आसात जे आमचे सांताक्रूजचे सगळे इश्ट आसात, बाय सोनिया विदेश नायकाक तुमचो मोगान हे न्यू फेस तुमकां दिलेली आसात. कशे भाशेन एक ताका चान्स पडलेले आसा. एक बरें भुरगें, बरें क्वॉलिफायड भुरगें, ताका तुमी आमचे BJP पार्टीक जो कमलाक 20 तारखेर मत मारचें आनी ताका निवडून हाडचें एकूच मागता. आनी जे आमचो चीफ मिनिस्टर आसा खुबसो आख्खें गोंयभर गरिबां खातीर वावुरता आनी खुबशें डेव्हलपमेंट करता. जी आमची पार्टी आसा BJP पार्टी आसा, आमी दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीक जी आमची चिंबेल कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा थिंगाय तुमकडे मागता वोट करून जे आमचे गौरी कामत आसा थिंगाय तुमी तुमच्या फ्रेंड सर्कलांक सांगचे आनी ताकाय वोट मारून निवडून हाडचो. तशेंच सेंट लॉरेन्स हे आमचे पावलिना ओलिवेरा पू आसा, तुमचे जायते फ्रेंड्स आसतले, फॅमिली आसतले, थिंगाय तुमी BJP पार्टी वोट मारून निवडून हाडपाक मागता. आनी चड काळजांतान देव बरें कर म्हणटा तुमकां सगळ्यांक. आमी जायते जाणां कडेन उलोवप करतात, जायते आमचे फ्रेंड्स आसात, वेल विशर्स आसात हिंगा सांताक्रूजांत. आमी सगळे कडेन उलयतात सोनिया विदेश नायकाक वोट मारपाक. जे आमी BJP पार्टी वर्कर्स आसात तांकां थँक्यू म्हणटा. हांव तुमकडे मागता सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी BJP पार्टीक लीड दिवपाक. आमी जे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी सांत आंद्रे मतदारसंघांत पडटा थिंगा आमकां 3 विलेजी येतात. कुर्का बांबोली विलेज, बाती विलेज आनी श्रीगांव पाल्ले विलेज. जे आमचे वर्कर्स आसात खुबशे वावुरतात, सगळे मंडळ आमचे वावुरता. आमचे पंचायतीन लीड दिवपाक आमकां दिसता. जे आमचे वेल विशर्स आसात, फ्रेंड्स आसात, आमचे बरोबर भोंवतात, दुसऱ्या पार्टीचे लागून आमकां सांगतात आमी तुमच्या बरोबर आसात, तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी उलयतात. ते कडेन मागता दुसरे विलेज, दुसरे फ्रेंड सर्कलां कडेन आमचे बरोबर बाबाक सपोर्ट करपाक आनी सोनियाक सपोर्ट करपाक.
तुमकां अनेक फावट काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचेर बीजेपी पार्टीर तुम्ही विश्वास दवरतले आनी चीफ मिनिस्टराचेर विश्वास दवरतले आनी चीफ मिनिस्टराक फुडें वचपाक आमकां बीजेपी पार्टीक सगळीं आमची सिटां आख्खे गोंयभर आसात तितली येयलेली येवपाक जाय कित्याक चीफ मिनिस्टराक आनीकूय पावरफूल मजबूत आमकां करपाक जाय काणकांतान सगळ्यांक तुमकां आख्खेच गोंयभर तुमी सांगचे जे आमचे झेडपीची जी आमची बीजेपीची सिटां बसयल्यात तशीच आमकां 2-3 आमी सिटां चीफ मिनिस्टरान दुसरे पार्टीक एमपीकूय दिलेली आसात तशीच आमी इंडिपेंडेंट दुसरे पार्टीक सपोर्ट करतात आख्खे गोंयभर तुमी सांगचे म्हण मागता काळजांतां देव बरें करूं म्हणटा आनी चीफ मिनिस्टराचेर तुमी विश्वास दवरचो म्हण मागता देव बरें करूं देव बरें करूं सर. फुडले सुवातेर हांव जे नॉर्थ गोंयचे झेडपी मेंबर आसा झेडपी अध्यक्ष आसा दाखूबाई मडकयकर हेका रिक्वेस्ट करता की थोडीं उतरां उलोवपाक. सगळ्यांक नमस्कार. आजच्या सांताक्रूज मतदारसंघातल्यान जी निवडणूक लढयता त्या निवडणुकीच्या प्रचाराक आमच्या मध्ये गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांगा हजर आसा. या मतदारसंघाचे लोकप्रिय आमदार बाबा रुडॉल्फ आसात. त्याच बरोबर आमचे सांतांद्रेचे माजी आमदार मायनॉरिटी कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन आमचे मिस सगळ्यांचे फ्रांसीस सिल्वेरा आसात. त्याच बरोबर चिमलगावचे सरपंच संदेश शिरोडकर, मंडळाचे अध्यक्ष तुषार बोरकर आणि सगळ्यांनी इम्पॉर्टंट आणि महत्वाचे म्हणजे आमचे मध्ये आसा ते उमेदवार तुमचे विदेश सोनिया विदेश नाईक हे एक बरे शिकला आणि बरे कडेन जॉबाक घातले पण आमच्या सगळ्यांच्या रिक्वेस्टाक लागून आणि पार्टीचो एक संदेश तेका घातलो की तुवें इलेक्शन लडोवचें आणि पार्टीन तेगेर विश्वास दवरून आणि तेचे कर्तृत्व पळोवन तेका आयज उमेदवारी दिल्ली आसा आणि ते मतदारसंघात सगळे कडेन भोंवता आसतना सगळ्या महिलांचो तेका सपोर्ट आसा. महिला तेजे बरोबर मोठ्या संख्येन भोंवता आणि खऱ्यांनीच ते बरे सकाळी उठून 7:30 कामाक लागता ते सांजचे 10 पळयना रातची 10 पासून प्रचाराक भोंवता. हांव सगळे उठच्यान तेजे उठच्यान प्रचाराक तेजे बरोबर आसा आणि तुमकां सांगता आज उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीक जे 5 वर्सांक जे फंड्स आणि जी कामां जाला ती भरपूर मोठ्या प्रमाणात जाला. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या सहकार्यान हे आमकां उत्तर गोवान कांयच कमी 60-70 कोटीची कामां करपाची संधी मेळ्ळी आणि त्याच बरोबर हांव सोनियाक सुद्दां सांगता सोनियाच्या मतदारसंघात पाळे शिरदोन भाटी पंचायत मागीर कुडका बांबळे अध्यक्ष म्हणून म्हाकाय काम करपाची संधी मेळ्ळी आणि या 3 पंचायतींची जिल्हा पंचायतीन कामां केला ती भरपूर मोठ्या प्रमाणात कामां जाल्ली आसा आणि त्याचो फायदो भारतीय जनता पक्षाक आसा आणि सोनियाकय आसा. जे हांव त्या 3 पंचायतीन जे काम करता त्या 3 पंचायतीन मोठ्या प्रमाणात ते काम आसा. तुम्ही सांताक्रूज पंचायतींतल्यान तेका मोठ्या प्रमाणात मतां दिवपाची गरज आसा. आयज सरकारान आनीक रिझर्वेशन जे आसा ते म्हाका दिसता 33% महिलांक आसा. महिलांक लागून सरकार कितें करता हे आज तुमकां दिसून येता. उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीन 9 महिलांक भारतीय जनता पक्षान तिकेट दिल्ली आसा आणि सगळे कडेन म्हाका दिसता महिला निवडून येवपाक आसा. मुख्यमंत्र्यान संदेश दिल्लो आसा 25 23 हे फावटी येतले आणि नक्कीच येतले कारण मुख्यमंत्र्यान तशें गोंयभरान काम केल्लें आसा आणि उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीनय काम केल्लें आसा. हांव 3 वेळा जिल्हा पंचायत जालो. जिल्हा पंचायत काम करता आसतना म्हाका या उत्तर गोव्यातल्यान अनुभव आसा. आज म्हाका जरी तिकेट मेळना आनी म्हाका म्हाजो लेडीज रिजर्व जालो तरी सुद्दां हांव त्याच उमेदीन खंयच म्हाजो हे पळयनासतना ह्या मतदारसंघात काम करता. आमचे सेंट लॉरेन्स जो पावलिना पो आसा तेंच्या बरोबर काम करता पण लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसा ते म्हाका दिसता भारतीय जनता पक्षाचे सगळ्यो कार्यकारिणी जी कमिटी आसा एक्टिव्ह आसा आणि त्यो भरपूर काम करता. आम्ही बाकीच्या पार्टी भाशेन इलेक्शन येयले की एजंटांक तयार करता ते भाशेन करता. आम्ही कार्यकर्ते तयार करता भारतीय जनता पक्ष आणि तेच कार्यकर्ते ह्या लोकां कडेन सगळे कामाक वयता. म्हणूनच भारतीय जनता पक्षाचे कार्य मोठे आसा आणि होच फायदो घेवन आम्ही उत्तर गोव्यात 25 सीट हाडटले हेतून मात्तूय दुबाव ना. चड वेळ घेयन आसतना सोनियाक शुभेच्छा दिता आणि सोनिया बरोबर तुम्ही सगळी महिला काम करता तेका लागून तुमचे अभिनंदन करता आणि हो सीट निवडून हाडटले अशी अपेक्षा करता. सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. दाखूबाई फुडले सुवातेर हांव या आमचे स्थानीक आमदार आसा बाबा रुडॉल्फ फेर्नांडीस तेका रिक्वेस्ट करता की 2 उतरां उलोवपाक. देवबरोबर दीस तुमकां सगळ्यांक. आमच्या मध्ये आसा आमचो यंग आनी डायनॅमीक आमचो CM प्रमोद सावंत तशेंच आमचे आदले MLA सांतांद्रेचे फ्रांसीस सिल्वेरा, काकू मडकेकर, आमचो BJPचो प्रेसिडेंट आमच्या सांताक्रूजचो आमचो संदेश तुषार गिरीश, आमचो जिल्हा आदलो
आनीक आमचे सोनिया नायक ताका इसरूंक जायना ते एक असर आमच्या पार्टीन आमकां ताका दिलेलें आहा सगळ्यांनी एकठांय जावन ताका लागून हांव मागता तुमकां की ताका भरपूर वोटांनी तुमी निवडून हाडचे पयले सुवातेर हांव तुमकां सगळ्यांक सॉरी म्हणटा कित्याक आमकां भरपूर लेट जालो कित्याक आमी तुमकां 12 टायमींग दिलोलो आनी हे वत पळोवन हांव जाणा तुमकां कितें भोगलां आसतलें तें कित्याक म्हाका फोन येयत आसताले आनी खुबशे भायल्यान म्हाका सांगलेलें की तेंच्या भुरग्यांक मातशें जेवण दिवचें पडटा म्हणून ताका लागून तुमी सजमन घेवचे कित्याक मातसो आमी 2-3 कडेन वयचे पडले देरेपेन आनी मातसो डिले जालो ताका लागून हांव मागता तुमकां मातशें सजमन घ्या आतां तुमी जाणा भारतीय जनता पार्टी आमची कितलें काम करता पयलीं वयता थिंगासर आमची कामां चालू आहा आमचो प्रायम मिनिस्टर कामां करीत आसा डेव्हलपमेंट तेजें चालूच आसा कितले अबाउट 50,000 किलोमिटर तेणें रस्ते बांदलेले आहा वयता थिंगासर ब्रीज फ्लायओवर आमच्या गोंयानूच पळय आतां कितले ब्रीज जालेले आहा हे ब्रीज आमकां आदी पळोवंक मेळनासले हे खरें म्हणल्यार आदी काँग्रेस पार्टीन खूब आदी करूंक जाय मात कित्याक जायनासलें कित्याक गोंयान आमकां फकत 2 MP आहा 2 MP आहा म्हणून आमकां सदांच निग्लेक्ट केल्ले सदांच पयशे पळय आमचे येताले ते दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सी व्हडले व्हडले कॉन्स्टिट्युन्सी दिन्या घालताले आनी आमच्या गोंयांक ते केन्नाच पळयनासले आतां कितें जाता आतां आमचो प्रायम मिनिस्टर आमचो वांटून सारके आमचे पयशे आमकां कॉन्स्टिट्युन्सीक आमच्या गोंयांक आमच्या स्टेटीक पयशे मेळोंक जाय ते भाशेन तो आमचें डेव्हलपमेंट चालूच आहा आनी ह्या फुडें भरपूर चालू जावपाचें तसोच आमचो ऑनरेबल आमचो चीफ मिनिस्टर वयता थिंगासर पळय तो कितलो वावता वयता थिंगासर तो आतां आयज म्हाका दिसता ताका एटलिस्ट एक 20 तरी मिटींग आसतल्यो मात असो धांवता आनी पार्टी आमची स्ट्रॉंग करता आनी ताका रिप्लेस करपी म्हाज्या हिसपान कोणूच ना कित्याक आमकां जेन्ना MLA जेन्ना आमकां मेळोंक जाय CMाक तेन्ना आमकां रोखडोच मेळटा नाजाल्यार कितें जातालें हांवें पळयलां खूब पाट आदी पासून एका CMाक मेळटलो जाल्यार एक म्हणून रावचें पडटालें मागीर तो CM आसतलो ना आसतलो तशें जातालें मात हो आमचो CM इतलो आमकां बरो मेळलेलो आहा तेन्ना गेलो तो केन्नाच ना म्हणना रोखडोच आपयता आनी तो इंट्रस्ट घालता आनी गरिबांचो चड इंट्रस्ट घालता कोण गरीब येयली कोण बायल येयली कितें येयलें तेंचे ते पयलो इंट्रस्ट घालता हेल्प करपाक ताका लागून व्हडलो CM आमकां केन्नाच मेळटालो आनी हे बऱ्यांतले बरे कॅन्डिडेटी आमकां दिलेले आहा ते कॅन्डिडेटीचे हात घट जाले जाल्यार आमचे हात घट जातले CMाचे हात घट जातले आनी म्हाकाय बऱ्याक पडटलें केन्नाय आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें कामां आहा ती करपाक तुमी जाणा आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन आतां कितलींच कामां चालू आहा आनी ही सगळीं CMाच्या आशिर्वादांनी जाता कित्याक तो केन्नाच आमच्या लोकांक ना म्हणिना आनी अशीच कामां आमची ही आतां जे आमचे सोनिया विदेश नायके भरलेले आहा ते तो जिखून येयले कितें जाता जेन्ना जिल्ला आनी MLA तरी एक आसत कितें आसता कामां दोनूय वाटेन जाता आनी आमी अशें चिंतलां की फाल्यां ते जिखून येयले जाल्यार ताका हांव आनी जिखतले ते शुअर ते ताका न्हू हांव घेवन इन्वेस्टन भोंवून न्हू खुबशीं कामां आमची कितें आसता थोडी जिल्ल्याक स्पेशल कामां आसता थोडी हेची देवलाची आसता जावं कपेलाची आसता थोडी वाटी आसता कळ्ळें न्हू तांकां मागीर अश्यो फुटपाथी जावं हेजी कन्स्ट्रक्शन हॉलां बांदपाक तांकां भरपूर स्किमी आसता त्यो स्किमी न्हू तेंकोट्यान करूंक जाय आनी त्या जिल्ल्याक आतां तुमी पळयलां कितें कामां केलेलीं आहा कांय कामां करूंक ना तेज्या फुडें कोण गेला ते म्हणटा आपूण ऑपोजिशनान ना आनी ऑपोजिशनान बी काबार म्हणजे कामां मेन लोक कित्याक निवडून हाडटा आमदारांक कामां करपाक लोकांची मेन म्हणल्यार दीस रात वावरूंक जाय गरिबांचें दूख सजमूंक जाय कोणाचें घर मोडेलें आसता कोणाक उदीक आसना कोणाक लायट आसना सारकी कोणाक रस्ते आसना आतां आमचे रस्ते पळय आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाका दिसता फर्स्ट गोंयान रस्ते आहा हे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी आमच्या ऑनरेबल CMान पयले पास करून गेल्ले आनी ऑलरेडी जालेले आहा आतां दुसरे कोणें आतां जावपाचें आहा आतां ह्या दिसांनी ताका लागून हांव थँक्यू म्हणटा CMाक आनी आमी सगळीं जाण एकठांय जावन BJP आमचे कमलाक आमी सपोर्ट करून आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हांव मागता सगळ्या कडेन आमच्या गोंयच्या लोकां कडेन डेव्हलपमेंटाक लागून ही कामां करची आनी बऱ्यांतली बरी कामां करून वाड्या वाड्यांनी तुमचे घरची स्किमी आहा तितल्यो ते स्किमी करपाक तुमकां अशें मनीस तुमच्या फुड्यान येवंक जाय स्किमी करपाक तुमच्या दारांनी भोंवून कामां करूंक जाय तशीं कामां करपाक तुमी आमचे हात घट करचे आनी आमचे हात घट जाल्यार CMाचे हात घट जातले तुमकां सगळ्यांक हिंगासर रिजामन तुमकां थँक्यू आनी देव बरें करूं बाबा तुम्ही सांगल्या त्या प्रमाणे CMाचो आशीर्वाद आमच्या ह्या मतदारसंघाचेर पडलेलो आसा आनी ह्या फुडें पडटलो तुमकां खबर आसा CM कशे भशेन ह्या आमच्या राज्यांत काम करतात आनी तेजें तें काम पळयल्यार म्हाका दिसता जे ऑपोजिशन आसा तेंच्या पांया पंची जी वाळू आसात ती सरकत वयतात हांव चड वेळ घेनासतना
हांव आमचे डॉक्टर प्रमोदजी सावंताक रिक्वेस्ट करता ह्या वेळार तुवें लोकांक संबोधीत करचें. नमस्कार. सगळ्यात पयली जिल्हा पंचायतीच्या प्रचाराक भर दनपारां 1.5 वरांचेर इतक्या मोठ्यान तुम्ही सगळी जाण हांगासर उपस्थित आहात. मनापासून तुमचे सगळ्यांचे खूप खूप स्वागत करता. कारण दनपारां 1.5 इदी व्हडली सभा जावप ही खूप कठीण आसा. बट तरी सगळीं जाणां तुम्ही भारतीय जनता पार्टीच्या मोगान म्हाज्या मोगान सगळीं हांगासर रावली. खरोखरूच मनापासून तुमकां सगळ्या जाणांक नमस्कार करता. आमच्या ह्या सभेक आमच्या मदीं आसात आमचो आमदार बाब रुडाल, माजी आमदार बाब फ्रांसीस सिल्वेर, त्याचबरोबर आमचो धाकू मडकयकर फाटलो जिल्हा परिषद अध्यक्ष, संदेश आनी बाकीचे सरपंच आमचो गिरीश, तुषार आनी हांगासर विशेष करून कॅन्डिडेट आमचे सोनिया विदेश नायक. धाकूचें हांवें नांव घेतलें, धाकू कसो विसरना. हांवें मुद्दामून कित्याक सांगता हांव, फाटलो हांगासर जिल्हा पंचायत कोण निवडून येयल्लो? कोण निवडून येयल्लो हांगा? काँग्रेस कॅन्डिडेट असले कोण ते खबर आहा? कोण तरी असले तेजे आमकां नांव सुद्दां याद ना. कित्याक सांगता तुमकां हांव, ते केन्ना परत मेळोंक येवंकूच ना. तेणी कसलेंच हांगासर काम कांयच करूंक ना. आमचे जिल्हा पंचायत गिरीश आसलो पळय न्ही, तेणी आपल्या मतदारसंघात 1 कोटीच्या पेक्षा चड काम केलां. 1 कोटी पेक्षा चड 3 कोटीचेर पावले. 3 कोटी. धाकू आहलो पळय न्ही 5 वर्सांक धाकून म्हाका दिसता 5 कोटीचें काम केलां. तेणी वयल्यान आनी फंड हाडून तेणी हांगासर आपलेंय काम आनी हांगा केलें. कित्याक सांगता हांव तुमकां, म्हणजे जे कोण रावल्ले तेणी काम करपाचें तें सोड, लोकांक मेळोंक ना, कांयच काम करूंक ना. कारण कित्याक ताका इंट्रस्टूच नासलो. कोणी तरी ते हातीर मत मारला म्हणून ते निवडून येयले, चुकोन निवडून येयले. पण हांव हे फावटी सांगता, तुमच्या सगळ्यांचेर विश्वास दवरून 100% बाय सोनिया हांगांतल्यान निवडून येतले म्हाका विश्वास आसा. हय काय ना? हय जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की वंदे भारतीय जनता पार्टीचा. आनी ताका निवडून कोण हाडटली? तुमी सगळीं जाणां. महिला जी हांगासर बसल्या तीच सगळीं जाणां निवडून हाडटली. आज हांव थोडोसो सर्वे पळयतालो. हांव कंटिन्युअसली सर्वे पळयता. व्हेरी क्लोज फायट आसा आनी 100% म्हाका खात्री आहा की ते जिखतले. ज्या पद्दतीन ताच्या मदीं स्पिरीट आसा. सी बाय प्रोफेशन सी BCA बॅचलर इन कॉम्प्युटर इंजिनियर. ते प्रायवेट कंपनीत जॉब करताले. पण ताका जेन्ना कळ्ळें की भारतीय जनता पार्टीत लोकांची सेवा करपाची तुका संद आसा, ती करूंक तयार आसा, एका पांयार तेणी सांगलें हय म्हणून. की आपल्याक जर 5 वर्सां लोकांची सेवा करपाक मेळ्ळी जाल्यार आपूण ती सेवा करपाक तयार आसा. भारतीय जनता पार्टी उमेदवार असो दिता, फाल्यां सकाळीं जिल्हा पंचायतीक तुमी फोन मारलो काय तुमच्या घरा कडेन येवपाक जाय. म्हणजे सरळ म्हणल्यार आमच्या घरा भोंवतणें बारीकशें कितें तरी काम आहा. सोलार लायट घालपाची आहा, पेवर ब्लॉक घालपाचे आहा, एखादो फुटपाथ बांदपाचो आहा, ट्रॅक्टर साको बांदपाचो आहा. 3 ते 4 कोटी रुपयाच्या फंडात तुम्ही जे काम सांगता ते काम करपा खातीर ते तत्परतेर हजर आसतले. ताच्या खातीर नेटान पयली ताळयो मारा. हांवें मुद्दामून कित्याक सांगता, एखादी महिलांचे प्रॉब्लेम समजू शकता. आमी रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या मार्फत कितल्या जाणांक खबर आहा म्हाका खबर ना. आमच्या RDA डिपार्टमेंट सेल्फ हेल्प ग्रुपा वांगडा काम करता. आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपा वांगडा काम करता आसतना फाटल्या 10 वर्सांक 45,000 महिला आनी त्यांनी कितल्या कोटीचें काम केलें जाणा तुमी? 340 कोटी रुपया. हांव एक खोटें सांगना. फाटल्या 11 वर्साचो तेंचो टर्नओवर, पयशे घेवप दिवप बिझनेस करप 340 कोटी रुपया. आनी हे फावटी हांवें आमच्या झेडपीक सांगलां की तुमी काम जे आसा हे RDA डिपार्टमेंटाच्या बरोबर मेळून करप, की त्यो सगळ्यो आमकां 1 लाख महिला ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपा वांगडा जोडूंक जाय. आनी त्या सगळ्या जाणांक 1% रेट ऑफ इंट्रस्टाचेर महिलांच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक 20 लाख रुपया लोन दिता. 20 लाख. आयज जर आमी फाटल्यान बसलेले दादले जर बँकेन वचत आनी आमकां लोन दी म्हणून सांगत, तो सांगता गव्हर्मेंट सर्वंट हाड सायन मारपा खातीर, आनी कितें तरी सेक्युरिटी हाड, तुज्या घराची कागदां हाड. पण ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक लोन दिवपाचें जालें आसत जाल्यार ते कागदां इतराना, बँकेचो स्टेटमेंटूय इतराना आनी गव्हर्मेंट सर्वंटूय इतराना. हे कित्याक? मोदीजीच्या गॅरंटीचेर आज महिलांचेर विश्वास दवरला, सेल्फ हेल्प ग्रुपाचेर विश्वास दवरला. इतक्या मोठ्या प्रमाणात हे काम करपाक जाय. अबाय सोनिया कडेन आतांच उलयतालो की ताका सांगलां की निवडून आयल्या उपरांत ईच एंड एवरी महिला ज्यो आसा त्यो ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या अंतर्गत येवपाक जाय, तांकां तेजो फायदो मेळपाक जाय. म्हणून आमकां हे हांगासर जिल्हा पंचायत हे आमचें जाय. इररिस्पेक्टीव ऑफ द कास्ट एंड क्रीड आमी सदांच म्हणटा ते आमचे मनीस आमच्या खातीर पावतले. हेका आमी मत दिवपाची गरज आसा. तुमी जर पळयलां डबल इंजिनचें सरकार ऑलरेडी आमचें आसा. केंद्रांत मोदीजीचें सरकार, राज्यांत म्हजें सरकार, हें कमळाचें सरकार आसा.
ते ट्रिपल इंजिन करपा खातीर म्हणजे ताका आनी एक कमळाचें सरकार जोडपा खातीर तुमी बाय सोनिया हाका निवडून दिवप गरजेचें आसा. ताका तुमी जेन्ना निवडून दितले तेन्ना 365 डे 24/7 म्हाज्या म्हणल्यार तुमी फोन केलो काय तुमच्या घरा कडेन येवपाक जाय. बारीक सारीक काम कितें जें आसा पळय न्हू तें तुमच्या घरा कडेन येवन करपाक जाय. आनी हें सगळें सांगता आसतना हांगा उबो कोण रावला विरोधात आमच्या? काँग्रेस रावल्या. दुसरो कोण रावल्या? आरजी रावला. तिसरो कोण रावला? कोण रे म्हाका दिसता आम आदमी रावला. आनी ज्या आम आदमीचे करप्शनूच इतके मोठे आहा तेच्या मुख्यमंत्र्याक सुद्दां दिल्लीन भितर उडयल्लो तो हांगा म्हाका जाणपणां जाता. ताका थंय भितर उडयल्लो, मुख्यमंत्र्याक उडयलो, मंत्र्याक उडयलो, सगळ्यांक भितर उडयले. ते आतां हांगा म्हाका जाणपणां सांगतले. आनी तुमच्या करप्शनाच्या नांवा सकयल तुम्ही केजरीवाल आनी सगळे मंत्री हे भितर आले. तो काल येयला आनी हांगा जाणपणां जाता. अरे गोंयचे लोक म्हाका वळखतले काय ताका वळखतले? फाटलीं 7 वर्सां गोंयच्या जनतेची सेवा करपाची संद तुमच्या सगळ्यांच्या दरम्यान म्हाका मेळ्ळी. आमी जो डेव्हलपमेंट फाटल्या 50 वर्सांक जावनासलो तो ह्या 10 वर्सांक आमी करपाक शकले. गोंयकारांचो म्हजे विश्वास आसा आनी म्हणून त्या खातीर हे आम आदमी बिदमी कोण येयले तेंचेर आनी विश्वास दवरूं नाकात. काँग्रेसीचेर तर विश्वास दवरपाचोच ना. फाटलो विश्वास म्हणजे झेडपी जो फाटलो निवडून येयल्लो तो परत एकदा लोकांक मेळोंक येवंक ना. आनी वयता आसतना हांव एकूच सांगता, आमी निव्वळ स्कीम कितें हाडली? आमी आतां पर्यंत दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना जाणटेल्यांक 2000 रुपया मेळटा काय ना गे? कोणी दिल्ले? बीजेपी कमळान. बाकीच्या महिलांक 1500 रुपया मेळटा काय मेळना? कोणी सुरू केल्ले? बीजेपी. ओके. आमकां चलयेच्या आमच्या भयणीच्या लग्नाक 1 लाख रुपया मेळटा काय मेळना? कोणी सुरू केल्लो? बीजेपी. हे सगळे बीजेपीन सुरू केल्लो आसतना आतां नवी स्कीम म्हजें घर. आमी म्हजें घर ही स्कीम जी हाडल्या म्हणजे आमचें घर कायदेशीर करपाक आमी पारंपारीक ज्या घरांत रावता 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं 20 पॉयंटान आसतले, हावसिंग बोर्डात आसतले, गव्हर्नमेंट लँडात आसतले, कोमुदात लँडात आसतले, बारीकशे भाटकाराच्या जागेत आसतले. तें घर म्हज्या नांवार करपा खातीर मागीर ते हिंदूचे आसतले, कॅथलिकाचे आसतले, मुस्लिमाचे आसतले 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जो गोंयकार आहा ताजें घर तेच्या नांवार करपा खातीर जर आमी स्कीम हाडली. हेंच्या पोटान कित्याक दुखता? हांच्या पोटान कित्याक दुखता? अरे तुमच्या गांवाचो म्हणटलो लासूं आनी म्हणना तुमच्या कोणाचें कितें वयता? आनी सरकार आपूण नांवार करून दिता तेंच्या. तुमकां कित्याक बेश्टे पोटान दुखोवंक जाय? अरे ही काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड, आम आदमी पार्टी, आरजी पार्टी गाळी सव सवल्यो. म्हाकाय सवल्यो म्हज्या सरकाराक सवल्यो, विरोध केलो, बिलां पिल्ली भायर उडयली. अरे हेंच्यांनी कित्याक विरोध करपाक जाय? अरे सामान्य गोंयकाराच्या हिसपत गेली 3 जनरेशन सोंपली. तेका भाटकाराच्या जागेत रावता तेका बारीकशी वाट मेळना, तेका खंय तरी टॉयलेट बांदूंक मेळना, तेका खंय तरी पांय वाटेक वयता आसता जाल्यार एनओसी मागची पडटा. नळाचे पायपलायन भरता जाल्यार भाटकारा कडेन एनओसी मागोवंक जाय. अरे म्हणजे तेची 3 जनरेशनां जाली. आजो गेलो, बापूय गेलो, तो आहा आतां. आनी तरी सुद्दां एनओसी म्हणजे कितें? पोर्तुगीज गेले आनी अजुनूय आमकां पांय वाटेक आनी टॉयलेटीक एनओसी मागपाक जाय? हे कितें? 1972च्या पयलीं जेचें घर आहा तेका डायरेक्ट घर तेचें कायदेशीर करपाचें डिसिजन म्हज्या सरकारान घेतला. तेका तुमी तेका करपाक जाय आनी तें सांगपा खातीर हांव तुमच्या मदीं आयला. आमकां कमळाक मत जाय, फक्त बाय सोनियाक निवडून येवपा खातीर न्ही. कमळाक मत जाय इतक्याच खातीर मनाली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी त्यांचे विकसित भारत हे स्वप्न आहा ते साकार करपा खातीर आमकां कमळाचेर मत जाय. आमी पळयता की विकसित गोवा 2037 करपा खातीर आमकां कमळाचेर मत मारलेलें जाय. आमकां जाय ज्या पद्दतीचो विकास आमी ह्या गोंय राज्यांत केला. तुमी सगळ्यांनी पळयला आसतलें. IIT आसतली, NIT आसतली, नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स कॉलेज आसतली, किंवा आमी नवीन हाडपी MIT कॉलेज आसतली, किंवा आमचे इंटरनॅशनल स्पोर्ट्स ऑफ वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट अश्यो विविध कॉलेजीस आमी गोंयांत हाडले. आमी विचार करता फुडल्या 25 वर्सांचो. आमी विचार करता आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाचो, आमच्या धाकल्या भुरग्यांचो. तांकां इनोव्हेशन, टेक्नॉलॉजी, रिसर्च हातूंत तांकां एड्युकेशन मेळपाक जाय. ह्यो डिफरंट कॉलेजीस आमी गोंयांत हाडपाक जाय. आमी म्हाका कितें मेळटलें हेचो विचार करिना. आमी विचार करता जनतेचो. आमी विचार करता म्हज्या गोंयच्या जनतेक कितें मेळटलें, आमची फुडली पिढी खंय शिकतली हाचो विचार आमी करता. हे काँग्रेसवाले अल्पसो विचार करतात आनी जो विरोध करतात. आनी म्हज्या घराचो विचार आमी गेली 60 वर्सां जर घर कायदेशीर जावंक ना जाल्यार तेंचें घर आतां तरी कायदेशीर जावचें. प्रत्येक जण रीण काडून घर बांदता, प्रत्येक जण आपली वस्ती घाण दवरता आनी घर बांदता, प्रत्येक जण आपल्या कोणा कडल्यान तरी पयशे मागून हाडटा आनी घर बांदता. त्या घराचेर जेन्ना कायदेशीर नोटीस येता ते जेन्ना घर मोडटलें म्हणून हायकोर्ट जेन्ना सांगता, कोण तरी सांगता ताका कितें दुखता हें म्हाका खबर आहा, तेन्ना नोटीस घेवन म्हाजे कडेन येता. हेंकां कळचें ना हे बंगल्यांनी रावतात. तुमी विरोध करताले 7 जाण काडून पळयात. ताचे व्हडले व्हडले बंगले आसतले. सामान्य मनीस जो आहा बारीक घरांत रावता तो 150 स्क्वेअर मिटराच्या 200 स्क्वेअर मिटराच्या 120 पॉयंट प्रोग्रामाच्या 100 स्क्वेअर मिटर जागेत रावता. ताका घराची किंमत खबर आहा. आनी ते घर कायदेशीर करपा खातीर म्हज्या सरकारान म्हजे घर ही योजना हाडल्या.
जो भाटकाराच्या जागेत रावता पळय न्हू ताजें घर कायदेशीर करपा खातीर आमी बरी स्कीम हाडलेली आसा. म्हणून हांव तुमकां सांगपाक आयला की तुमचें मत हे म्हजें घर हे कायदेशीर करपा खातीर आसा. म्हजें घर हे कायदेशीर जात ते 100%. जेणे फॉर्म अजूनही मेळोंक ना पंचायती कडल्यान तुम्ही फॉर्म घेयात आणि ते फॉर्म भरात. तुमकां फुडल्या 2027च्या निवडणुकीच्या पयलीं म्हजें घर हे कायदेशीर करून दिवपाचें म्हजें उतर आसा की म्हजें घर हे हांव कायदेशीर करून दितलें. म्हणून हांव सांगपाक आयला की हांगासल्या पुराय लोकांक जे आयज येवंक ना, जे जातीच्या आणि धर्माच्या आधाराचेर सदांच काँग्रेसीन राजकारण कितें केलां, तू हिंदू, तू मुस्लिम, तू कॅथलीक हेका ऑलरेडी डिवायड करपाचें काम केलां. तू मुस्लिम मरे तू मत मारूंक जायना, तू कॅथलीक मरे तू हे करपाक जाय. अरे आमी स्कीम काडटा आसतना खंयची स्कीम कोणाक मेळोंक ना सांगात म्हाका. गृह आधार सगळ्यांक मेळटा, लाडली लक्ष्मी सगळ्यांक मेळटा. आमी कितें सांगलां ही स्कीम ह्याच जाती खातीर आनी ह्याच धर्मा खातीर. अरे आमी सरसकट सगळ्या खातीर काम करपाचें काम म्हज्या सरकारान केलां. म्हणून हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन आव्हान करता की येता त्या 20 तारखे दिसा तुम्ही न चुकता म्हणजे हांगासरूच न्ही उरलेल्या सैरे दायरे आसतना तांकांय सांगात. म्हाका खात्री आहा की तुम्ही मत हे कमळाचेर मारात आणि बाकीच्यांकूय आव्हान करात की गोंयचे सरकार परत एकदा विकसीत गोवा 2037 हे स्वप्न साकार करपा खातीर आमच्या भुरग्यांच्या फुडारा खातीर हांगासर परत एकदा कमळ निवडून येवपाची गरज आसा. तुम्ही सगळे जाण ते निवडून हाडटले. बाबा रुडाल हाजे हात आनीक घट्ट करपा खातीर 2027च्या निवडणुकेची तशेंच म्हणटा आमी परत एकदा आमकां 2027 आमचे दोनूय सीट आमकां निवडून हाडपाक जाय आणि ते हाडपा खातीर आता आमकां जिल्हा पंचायतीचे सगळे सीट हे भारतीय जनता पार्टीच्या कमळात निवडून येवपाक जाय. ते आव्हान करपा खातीर तुमचे मत हे कमळाक मारा हेच सांगपा खातीर आयलो. मारतले काय ना, सगळ्यांक सांगतले काय ना, सांगतले जाल्यार म्हाज्या बरोबर परत एकदा भारत माता की जय वंदे मातरम. भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो. मोदी जी आप आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ है. खूप खूप धन्यवाद. प्रमोद जी तुम आगे बढ़ो. देव बरें करूं सर. तुम्ही खरेंच राजाचे प्रजापती जावन आसा, जनतेचे अधिपती जावन आसात. लोकांचे सुख दुःख तुका खबर आसा. तुम्ही तुमचो वेळ काढून हांगा हे मिटिंगेक तुम्ही हजर झाले त्या खातीर चड आनी चड तुमचे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे आमदार बाबा रुडॉल्फ फर्नांडीस तुमकांय चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटात. बाकी आमच्या सातारा मतदारसंघाचो आदलो आमदार सिल्वेर बाब हेकाय बी देव बरें करूं म्हणटात. तशेंच गिरीश बाब तुकाय बी देव बरें करूं म्हणटात. आमचो झेडपी अध्यक्ष दाखूबाई मडकरकर तुकाय बी देव बरें करूं म्हणटात. कारभारी सगळे हांगा हाजीर आसात तेंकाय चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटात. आणि तुम्ही सगळे हांगा आपलो वेळ काढून या मिटिंगेक हाजीर जाले त्या खातीर तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटात. आणि आयज ही मिटिंग आमी हांगा आयोजीत केल्ली ती संपली अशी जाहीर करता. सगळ्यांक देव बरें करूं. भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा. अरे म्हाका तू खरें वयर सर पळयलो पूण म्हाका याद ना. खरीच माहिती तू म्हाका ते करता सर मेळना तुका विचारता आदले हो अरे मेळ मरे बरें न्हू वच मरे फटाफट